zasnano mantuka sorbe sora e piaceva zasnano mantuka domovoto podvida tuji mojma sogljan fanta domovoto podvida tuji mojma sogljan fanta sorbe svora e piaceva zasnano mantuka sorbe svora e piaceva zasnano mantuka. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्य जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी परतून आमच्या जिवितांत आत्मीक जिवितांत तयारी करपाक ह्या वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्या. आयच्या आमच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा गो बायलेन लग्नाच्या साक्रामेंताचें वर्तेपण ओळखून घेवं. आनी आयच्या दिसा भोव करून गो बायलां पासत आमी मागुया. तांच्या जिवितांत हो साक्रामेंत तांणी घेतला, एक व्हडली कबलात तांणी देवा मुखार केल्या आनी जबाबदारी जिवितांत घेतल्या. आपूण आसो सोऱ्यान मोरो पर्यंत आमी विस्वाशी रावतलीं म्हणून. जाल्यार आमचे पणजेचे फिरगोजेच्या गो बायलां ह्या जोडप्यां पासत तेच भाशेन तांच्या जिवितांत घडये पिड्या आसात, घडये जायते प्रश्न आसात, तांचे हे सगळे सुटावे करूंक देवान तांकां आपणाचो आलाशिरो दिवंक आमी मागुया. मोगाळ भाव भयणीनो, हे मिसाचे भेटेन आमी हे पवित्र साक्रामेंतान भाग घेवच्या आदी आमी देवा मुखार ल्हानवीक जावया आनी सांगुया की देवा आमी चुकता. आनी भोव करून आयज गो बायलां पासत हो दीस भेटयल्ल्यान आमी देवाक म्हूण सांगुया की वय हांवूय चुकलां. जायते फावटी गो आनी बायल कशी तुका जें हांवें कबलात केल्ली ती घडये खंय तरी सांडल्या. ह्या आमच्या चुकीची दूख धरुया आनी पातकाचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मुरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आम. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. आयचे हे आमी नोवेनाचे मीस भेटयता कॉफ्रारीचे देसा पासत तेच भाशेन आयच्या दिसा सिल्वर जुबली समारंभात जासिंतो कार्दोजो आनी सोफिया फेर्नांडीस तांचेय पासत आमी मागता तांच्या ह्या काजाराच्या जिवितांत देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक. तेच भाशेन आमी मागता आवे रॉड्रिगीस जो सोपून गेला, लेत्सी डिसूजा तिचे भलायकी पासत आनी आलेलुया रॉड्रिगीस जाचो आयज जल्माचो दीस. तेच भाशेन तुमचे मोदें घडये जायती जाणांचो आयज जल्माचो दीस आसतलो, काजाराचें ओरोस आसतलें. तुमची ते सवान देवाक भेटुया, प्रार्थुया. देवा आमच्या कोणवळ्या बापा मनशा कुळाक आदले पातकी गोतींतली निवारच्या
तुज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत तुवें धाडलोय. तुज्या ओगोणीत दयाळेची कृपा घेवंक आनी भक्तीपणी आशेवन रावता. ते कोरे स्वतंत्रतायेचें इनाम आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त तो खरो देव पवित्रात्म्याचे एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. जाका इस्रायलांत पवित म्हूण वंदितात तो सर्वेस्पोर देव म्हणटा. खरेंच सियोनाचे पोरचे जेरुजाल्यान तूं बिराड कोत्तली आनी आनीक रुदोन कोच्ची नाय. तुजो उलो कानार पडोना फुडेंच तो तुजी दोया कोत्तलो. तुजो ताळो आयकोना फुडेंच तो तुका जाप दितलो. सर्वेस्परान तुका दोगदोगाचो उंडो आनी उपरोद्याचें उदक दितोच तुजो गुरुजी आनीक लिपून रावचो ना. पूण तुज्याच दोळ्यांनी तुज्या गुरुजीक तूं देखतली. तूं उजव्यान ओ दाव्यान वच. तुजे फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतले. हीच ती वाट, तसोच चलून वच. जमनींत बी वमताय ताका तो पावस धाडटलो आनी जो उंडो जमीन उटपोन कोत्ता तो रुचीचो आनी गोठायेचो जातलो. त्या दिसांनी तुजी गोरवां लांब रुंद मैदानार चोत्तलीं. जमीन कामायज करपी बैल आनी गाडवां सुपां वारें दिवन आनी दांत्र्यां किसोवन नितोल केल्ल्यो खारो ओरोप खातोलीं. ज्या दिसा कोश्टांचो बोज जातलो त्या व्हडल्या निसोणटणाच्या दिसा सगळ्या उंच पर्वतांचेर आनी सगळ्या दोंगराचेर जोरी फुट्टल्यो आनी उदकाचे व्हाळ व्हांवतले. सर्वेस्पोर आपुणूच मार फार करून आपले पोजेचे गाये बांदून बरें कोत्तलो. त्या दिसा सान्ने सुर्याच्या वता इतलें कडक जातलें आनी 7 दिसांचें वत एकाच दिसा पडलोले भाशेन वत 7 पावटी कडक लागतलें. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात ती सगळीं सुभागी. सगळीं म्हणया सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात ती सगळीं सुभागी. सर्वेस्पराक वाखाणटात तो भोव बरो. ताच्या मानाक स्तोत्रां गायात. आमचो देव भोव मोगाळ. ताका आमी वाखाणूंक फावो. जेरुजालेम शार सर्वेस्परूच नव्यान बांदता. इस्रायलाच्या परदेशांक तोच परतून हाडटा. सबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात ती सगळीं सुभागी. फापसयलोलीं काळजां तो नव्यान बोरींग कोत्ता. ताचे गाय बांदून पेकयता. नोखेत्रांचो आंकडो ताणेंच थारायला. दोरेकाक तो नांवान वळखता. सबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात ती सगळीं सुभागी. तोर आनी बोलिश्ट आमचो सर्वेस्पोर. ताचे जानवायेक मीत मेर ना. खालत्यांक सर्वेस्पोर उंच काडटा. नोश्ट्यांक तोच जमनीर शेवटिता. सबाब सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात ती सगळीं सुभागी. उद्गाराक उबी रावया. Number B8, page 24. Sorvesporak soizoi, Sorvesporak soizoi, Sorvesporak soizoi, Sorvesporak soizoi.
Sorvesporak soisu. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमचे सोवे आसूं. मातया पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. जेजू जुदेवाच्या देवस्थानांनी शिकयत स्वर्ग राज्याची बरी खबर परगटीत आनी सर्व जिन्साच्या पिड्या रोग बरो करीत सगळ्या नगरा गांवांनी भोंवतालो. आपल्या 12 शिसांक आपोवन हाडून जेजून तांकां मेळ्या आत्म्याचेर अधिकार दिलो आनी मेळ्या आत्मेक काडूंक आनी सगळ्या जिन्साचो पिड्या रोग बरो करूंक तांकां पदवी दिली. ताणें तांकां अशें म्हणलें, इस्रायल घराण्याच्या सांडोल्या मेंढऱ्या सरशीं वचात आनी वचून सर्गीचें राज लागीं पावलां अशें परगट करात. वायटकारांक बरीं करात, मेल्ल्यांक जिवंत करात, कोडकारांक नितळ करात, देंवचार काडात. तुमी फुकट घेतलां, फुक्या दियात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या नोवेनाचो विशय घोव बायलेन लग्नाच्या संस्काराचें वर्तेपण ओळखून घेवंक आमकां इगोर्ज मात सांगता की काजारी जिवीत हें कापोवणें, तेच भाशेन तें एक देणें. इट्स अ कॉल आनी इट्स अ गिफ्ट. आनी हेच बाबतीन एक काजाराचें स्वप्न येता तेन्ना जायतीं जाण तरणाटेपणान स्वप्न येता, जायतीं जाण घडये मागीर थोड्या वर्सांनी आनी शेकी हो साक्रामेंत जोडून घेता. जरी तर आमी ही स्वप्नां स्वप्नेतल्या थोड्या मनशां लागीं वचून पळयल्यार आनी आयज काल हाची जी आमची नदर आसा मातशी वेगळी आसा आनी नेगेटीव आसा. जरी तर आमी म्हणलें आयज काल तरणाट्यांचो मोग कसलो काय म्हणून जायते घडये वायट चिंतनां आमकां येतलीं. पूण तरी आसतना कोण तरी बरे भाशेन जिवंक सोदता, कोण तरी साक्रामेंताचें वर्तेपण जाणा. आनी हाका लागून हांव जाणा एक तरणाटी जोडपें जी मोगान आसात आनी तांणी सांगलें आमी हे भाशेन करता. कितें करतात? ती दर सांजेर फोन करतात आनी बायबल रिडींग करतात. पॅन्डेमीक चलता, बोगलेन येवंक जायना, पूण ऑनलायन एक 10 मिनट्यो 15 मिनट्यो रिडींग करतात. तेच भाशेन काजारी जोडपें आसा जी काजार जाल्यान तांणी हो साक्रामेंत घेतला आनी तांणी एकामेकाचो वावर बरे भाशेन समजून घेतला. जो गोरकार आसा तो भुरग्यांचो कुयदाद करता. धाकटीं भुरगीं आसात, वाडलेलीं भुरगीं आसात, आवय आसा ती कामाक वेता. आनी जितले फावटी आमी हो काजाराचो साक्रामेंत आनी जी कोण स्वप्नां स्वप्नेतात काजाराची केन्ना एक दीस हें आमचें जिवीत जातलें म्हणून सगळेंच कांय वायट कशें जावंक ना, जायतें बरेंपण आसा. जरी तर आमची भाव भयणां तरणाटीं हें काजाराचो साक्रामेंत घेवंक सोदता जाल्यार तातूंत कितें तरी मोलाचें आसा, कितें तरी वर्तेपण आसा. आनी भोव करून आमकां क्रिस्तांवांक एक सोशल कॉन्ट्रॅक्ट न्हय, पूण हो एक साक्रामेंट. इट्स अ होली सॅक्रमेंट. आनी साक्रामेंट म्हणटा तेन्ना हे पवित्रतायेची ही आमकां आमच्या मनांत येता. हो एक नमुनो पवित्रतायेचो हो एक साक्रामेंट म्हणटा तो. आनी हाका लागून घडये काजाराच्या बाबतींत जायतें कितें सांगलां आनी हांवें घडये सगळें सांगूंक पावचो ना. पूण थोड्यो वस्तू ज्यो आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत आनी वाचपान मेळ्ळ्यान तांचेरूच आदारून हांव म्हजो नियाळ करतलों. आमकां पयलें वाचपान मेळ्ळां की तूं शेळ्यां सारको शेळ्यांक चोरयतलो गवळी जा. घडये शेळ्यो थोड्यो आसा पूण तूं गवळी जा. आनी एक फावटी जेजूय म्हणटा पळय ह्यो शेळ्यो गवळी नासलेल्या भाशेन जी येता. शेळी आनी गवळी, शीप अँड शेपर्ड. शेळी म्हणल्यार ल्हानविकायची खुणां, हंबल. आनी शेपर्ड जो गवळी आसा तो वाट दाखयता आपणाच्या शेळ्यांक. जाल्यार तो एक गायड कसो. आनी हांचे मदीं बरी सोयरीगत आसता. शेळी आपल्या गवळ्याक वळखता, गवळी आपल्या शेळ्यांक वळखता, आवाजाचेरूच वळखता.
काजाराच्या जिवितांतूय हे दोन गुण आसपाचे भोव गरजेचे. जरी तर जेजू एक दुसऱ्या वातावरणान तो सांगता इन अ डिफरंट कॉन्टेक्स्ट, पूण आमकां ह्यो दोन गुणां भोव गरजेच्यो, भोव करून काजाराच्या घोव बायलांक, काजार जाल्ल्या घोव बायलांक ल्हानवीक जावं आनी एकल्यान गायड कसो जावं. कित्याक जायते पावटी वयर सकला जाता वेन देर आर क्लॅश ऑफ आयडियाज, एकामेकाचें समजना, म्हजे एक भाशेन आयडिया आसता, दुसऱ्याची दुसरे भाशेन. ह्या वेळार एकल्यान एक पावटी मेंढरा जावपाक पडटलें, दुसऱ्यान एक गवळी कसो गायड जावपाक पडटलें. पूण आनीक एक प्रॉब्लम येता की सदांच तोच मनीस एक ल्हानवीक जाता आनी तोच मनीस गायड जाता, आनी मागीर दिसता म्हजो वत ना, म्हजें कांय व्हरतेपण ना हांगा कितें दोन उतरां सांगून, म्हजें कितें आयडियाज दिवपाक हांगा हे फामिलीन म्हजें व्हरतेपण ना, होय प्रश्न येता. आनी हाका लागून इंटरचेंजींग ऑफ द रोल्स, जेन्ना हांवूय ल्हानवीक जातलो, जेन्ना म्हाका गरज आसा तेन्ना, कित्याक वय हांव जाणा तुजें हे वखदाक गायडन्स भोव गरजेचें. पूण दुसरे पावटी म्हाका घडये गायड जावपाक पडटलो तेन्ना दुसऱ्यानूय जाणा जावंक गरजेचें की हांवें ल्हानवीक जावपाक जाय. जरी तर हे दोन आपणाचे जे भाशेन बिहेवियर आसात, वो कांय एक जी जबाबदारी आसा काजाराच्या जिवितान रोल जे दिल्ले आसात तेतूर बरे भाशेन केले जाल्यार काजाराच्या जिवितान व्हरतेपणाक जाय तो एक सुवादात येतलो, एक रुचीचें जातलें काजाराचें जिवीत. दुसरें म्हणटा तें जेजू आयचें शुभ वर्तमान म्हणटा, वचात, पेकोवणी दियात, देंवचार काडात. मोगाळ भाव भयणीनो, हांव एक बूक वाचतालो थोड्या वर्सां फाटीं, आनी तो पोजेशनाचेर बरयल्लो आसलो. आनी जेन्ना हांव तो बूक वाचून काबार जालो तेन्ना तो एक खरेंच क्रिस्तांव आनी कॅथलीक म्हाका थंय अंडरस्टँडींग कशें मेळ्ळें. त्या बुकाचें म्हाका नांव आतां खबर ना, पूण तो बरोवपी तोच एक जावन आसा एक्झॉर्सिस्ट, आनी तो म्हणटालो पळय जायते फावटी आमकां दिसता की आमच्या जिवितान हें अशें अशें चलता आनी आमी हांगा थंय भोंवता, पूण तो म्हणटा अल्टिमेटली शेकी मोग आसा हें की पळोवंक जाय. आमी चिंता आपणाक देंवचारान हें केलां, आपणाक पोजेशन जालां, अशेंच घडोना. आउट ऑफ 100 केसीस ओन्ली 1 केस मायट बी ऑफ दॅट. आनी तेन्ना तो म्हणटा केन्ना हें घडटा जेन्ना आपणाच्या जिवितांत मोग ना आनी आपणाच्या जिवितांत एक दुस्पट आसा आनी आपणाचो आत्मन आपणाचें जिवीत हातूंत सोयरीक वतना आनी देवाच्या एकवटान जियेना, तेन्ना की हांगा घडये देंवचार जायते पावटी आपणाचो सोयेक सोदता. आनी ताका लागून आमकां भाग्योन पावलूच्या पत्रांतूय मेळटलें, द डेव्हिल इज प्रावलिंग लायक अ रोरिंग लायन, resist solid in your faith. वाघ आनी शिवा भाशेन तो पिंजूंक रावता, भावार्थान गोट राव. जरी तो मोग ना काजाराच्या जिवितान जाल्यार दुस्पट आसतलो. आनी आमी देंवचार आमी जेन्ना म्हणटा डेव्हिल म्हणटा ते कोण, जांकां ही मोगाची रूच आवडना, जे कोण देवाचे आड आसात. आनी देव म्हणजे कितें, देव म्हणल्यार मोग. गॉड इज लव and the person who cannot love is not in communion with God. ताका लागून आमी म्हणटा they are also the angels who were created good but they rebelled. कित्याक तांकां तो मोग सोसूंक जायना जालो. आनी ज्या ज्या घराब्यांत हो मोग ना थंय देंवचार नाडूंक येतलोच. मोगाळ भाव भयणीनो, काजाराच्या साक्रामेंतां आल्तारा मुखार कबलात केलेली. आनी काजाराचो साक्रामेंत एक असलो साक्रामेंत जो याज्ञीक तुमकां दिना, पूण घोव बायल एकामेकाक दितात. आनी साक्रामेंत म्हणजे टू मेक होली, म्हणजे काजाराच्या साक्रामेंतान तुमी एकामेकाक पवित्र केल्ले. आल्तारा मुखार यू ऑल वर द मिनिस्टर्स, तुमी आसलेलीं थंय, आनी तुमी ते उतरांनी आनी कबलाती वरवीं सुखान तशें दुखान म्हणून मुदी घालून एकामेकाक पवित्र केलेली. ही पवित्रताय जी आल्तारा मुखार दवरलेली ती तुमी आयज पासून चालू दवरल्या वो ना हाचेर एक प्रश्न आसा. आनी ही पवित्रतायेन जियेता जाल्यार सोडवण फावो जातली. देर वील बी सल्वेशन. आनी हीच ती वाट ती तुमी इगोर्जेच्या दारवट्या सावन आल्तारा मुखार आयिल्ली एक वाट
टू टेल गॉड वी विल बी ऑलवेज ऑन अ जर्नी. आमी सदांच आमचे वाटेर आसतली, विल बी ऑन द जर्नी, पळयणार आसतली. मागीर ती वाट आल्तारा मुखार येवपाक आमी सदांच सोदतली. कितेंय जावं, बट वी विल ऑलवेज कम. आल्तारा मुखार येवप म्हणजे आय नीड यू, आय वॉन्ट टू बी होली एंड आय नीड हेवन. ना जाल्यार तुमकां थंयच खंय मदेंच काजार करूंक जातालें. ओ गोडे हांगा खंयच्यान सायडीन व्हरोन यादनिकाच्यान म्हणूंक जातालें थंय एक टेंट घालुया, थंय करुया. पूण तुमकां आल्तारा मुखार हाडटात, चलोन हाडटात, सोबे माजार पोरजे मुखार हाडटात, सांगूंक तुमचो फोकस आल्तार जावंक जाय. आनी देवा मुखार तुमी कबलात दितात, एकामेकाक पवित्र करतात. आतां पवित्र करतात गाय, ताका लागून ती तरणाटी जी काजाराचे सोपन येतात, ऑनलायन रिडींग करतात आनी एकामेकाक बरी भाशेन देवाच्या मोगान वाडोवंक सोदतात, ते भाशेन चलता गाय. कुटुंबान तेरसाक बसतात गाय, बायबल रीड कोत्तात गाय. बायबलूच सोड, कित्याक सगळेच पवित्रपणाचे जागे पवित्र पुस्तक उगडे मेळोना जायत, उगडे एक पावट वाचूंक कळोना जायत. पूण थोड्यो थोड्यो वस्तू पवित्रपणाच्योच त्यो. सॉरी म्हणपाचें, फॉरगिवनस मागपाचें, थँक्यू म्हणपाचें, देव बरें करूं म्हणपाचें, तें रांदलां तें बरें जालां म्हूण सांगपाचें. सगळ्यो वस्तू आमच्यो जायते फावटी सिलिंडराचें बील फारीक केलां, लायटीचें बील फारीक केलां, आयज मेस सारकें करूंक जाय, फाल्यां शोकेस घेवंक जाय, काराचें पेट्रोल घालूंक जाय, हें सगळें आमी करता. पूण शेकी जें कितें गरजेचें, एकामेकाक वेळ दिवंक, मातशे दोन हांसपाचे 2-3 मिनट्यो एकामेका बरोबर सारूंक, पवित्र करूंक. बींग जॉयफुल इज ऑल्सो बींग होली. आनी मागीर सोडवण जोडून घेवंक. जायते फावटी आमी गो बायलां एके फावटी सेल्फीशपणान कशें जियेतात. म्हाका जाय फकत हांवूच स्वर्गार गेल्ली, दुसरो नाका कसो. आनी हाका लागून स्वर्गार जेन्ना वेतात तेन्ना बाराबोर वचात. तुमी जे भाशेन बाराबोर आल्तारा मुखार आयिल्ली, बाराबोर एकामेकाक आदार दियात स्वर्गीय राजान वचोंक. तुमी म्हणटली इतलें इजी न्हय, हांवूय जाणा इतलें इजी न्हय, पूण एफर्ट्स तरी करात. आनी जेन्ना खरेंच म्हज्या कुटुंबाच्या जिवितान, काजाराच्या जिवितान सोडून आसा वो ना हें कशें कळटलें? पळोवंक जाय जाल्यार बसून नियाळ करात वेदर देर इज हॅपिनस. खुशालकाय आसा, खुशालकाय ना जाल्यार हांवें प्रयत्न करूंक ना. हांव म्हणिना खुशालकाय धोपक्याक मेळटली, ना. ताका लागून जायते वाट चलपाक पडटली. हाका लागून ते पयले जे हांवें सांगलेलें, शेळी जावं आनी गवळी जावं. केन्ना हांवें शेळी जावपाक पडटलें, आय हॅव टू बी हंबल. केन्ना हांवें गवळी जावपाक पडटलें, आय नीड टू शो द वे. पूण तूंच सदांच गवळी जायनाका आनी तूंच सदांच शेळी जायनाका. थंय ते म्युच्युअल अंडरस्टँडींग आसूंक जाय. मोगाळ भाव भयणीनो, जरी तर आमकां हे स्वर्गा राज्यान वचोंक जाय जाल्यार ह्यो थोड्यो वस्तू तरी जिवितांत करूंक जाय. हे भायर जायत्यो आनीक वस्तू आसात, त्योय करूंक जाता. तुमी हांवें सांगल्या परस चड बरें जियेतात जाय जिवीत तुमचें. आमकां एक पावट समजना जाय. इतले कश्ट त्रास गोडे भुरग्यांक वाडोवंक पयशे एक पावटी आसना, तरी आसतना सॅक्रिफीस करून तुमी भुरग्यांक वाडयतात. हेंवूय गरज मात जाणा जावं तुमचे बरोबर आसा. भोव करून तुमकां केन्ना आदार पडटा तेन्ना, उगडे साक्रामेंतान मागणें जाय तेन्ना हांगा यादनीक तुमचे पासत मागूंक तयार आसा. जाल्यार तुमी तुमचो फोकस जो आसा जिवितांत, खुशालकायेन जिवीत जेवपाचें आनी सोडवण जोडपाचें बरोबर, हाचे वयली नदर पयस करिनाका. मोगाळ भाव भयणीनो, जेन्ना हांगा तुमी आल्तारार मुखार आयिल्लीं तेन्ना यादनीक म्हणटा आयजतान तुमी एक, यू आर वन बॉडी वन सोल. आनी जेन्ना हांव थंय मोगाची खबर सांगतालो आनी जेजू म्हणटा देंवचार काडात म्हूण, तेन्ना हांवें तुमकां सांगलां इफ देर इज नो लव देर इज डिस्कॉर्ड विदीन अस. जरी तर आमी एक कूड आनी एक आत्म जावंक ना जाल्यार आमचे मदें मोग आसचो ना. जरी तर आमचे मदें मोग ना जाल्यार आमचे मदें पवित्रताय आसची ना. जरी तर आमचे मदें पवित्रताय ना जाल्यार आमकां सोडवण मेळची ना.
आनी जरी तर आमकां सोडून मेळोन आनी कुशालकाय ना जाल्यार कितें कारण काय somewhere we have misplaced or missed the altar. आमच्या काजाराच्या जिवितान खंय तरी आमी तो आल्तार जेन्ना पयल्या दिसा तावन आमी आल्तार आमकां कबलात दिल्ली तो आमी खंय तरी सांडला. We need to research that altar in our married life. जो तुम्ही हांगा तावन कबलात केलेली तो आल्तार सोदून घेयात. त्या दिसा तुमचे पासत लोक मागोंक आयिल्लो, याज्ञिकान मीस भेटयल्लें, हांव पातकी म्हणून आमी चुकता म्हूण मानून घेतलेलें. तेच भाशेन देवाचें उतर आयकून सेर्मांव आयकून जिवितांत एक थोडी तरी एक दिशा घेतलेली. लोकांनी तुमचे पासत मागलेलें आनी तांणी म्हणलेलें आनी थंय भावार्थाची मागणी आसलेली, तुमचे पासत मागलेलें. लोक आजून पासून मागतलो तुमचे पासत, पवित्र सभा मागता तुमचे पासत. तुमचे पासत याज्ञिकान उंडो आनी सोरो भेटयल्लो आनी तुमचें जिवीत देवाक भेटयल्लें आनी आयज लेगून तुमी भेटोवंक गरजेचें. आनी हांगा तो आल्तार खंय तरी मिस जाला जाय, खंय तरी सांडला जाय. जरी तर ती कुशालकाय ना, यू हॅव मिसप्लेस्ड द ऑल्टर. आनी हाका लागून मोगाळ बाब भयणीनो सोदात तो आल्तार, कित्याक ह्या आल्तारार जें आतां घडटलें तें त्याय दिसा घडलोलें. जाल्यार आयज तर हांगा सोरो आनी उंडो रगत आनी मांस जाता तेंच त्या दिसा घडलोलें. जेजून तर सॅक्रिफीस केल्लो त्या दिसा तुमचे पासत आयजूय तो घडटलो. जाल्यार हांगा नदर दवरून सोदात तो आल्तार खंय सांडला तो. आनी परतून घरा वचून घरांत आसात तांणी परतून तो सोदून परतून एक बरें जिवीत जियेयात, सोडवून जोडात, कुशाल रावात. आनी जेजू तर तुमच्या जिवितान ना जाल्यार तें डिस्कॉर्ड वयर सोकल्या जिवितान सदांच जातलें. कित्याक जेजू जावन आसा तुमच्या जिविताचो मांस. तुमी हांगा येवन देवाच्या मुखार कबलात दिलेली आनी तो जावन आसा एक कारण तुमकां एकठांय दवरपाक. ही वील बी द रिजन ऑफ पास्ट, ऑफ प्रेझंट एंड ऑफ फ्युचर टू कीप यू युनायटेड. जरी तर तुमी ह्या आल्तार विसरलीं, हाका तर तुमच्या जिवितांत सुवात ना. ह्या आल्तारार जंय जेजू आपणाक सॅक्रिफीस करून दिता, यू हॅव मिस्ड समथींग. सोदात तो परतून आनी देवा लागीं आयज मागुया की देव आमकां ह्या जिवितान बरे भाशेन आदार दिवं. भोव करून आमचे काजारी जाल्ले आसात भाव भयणाच्या जिवितान. आनी आतां आल्तारार जेजू येतलो, मांस आनी रगत आमकां परतून दितलो. आमची मागणी ताका उबारुया. आमेन. Number C37, page 44. Nowo
म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा, सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बोली आमी तुका समर्पिता. तुज्या अगणीत पदवेन सोडवणेचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितान आमकां ओदीक ओदीक वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारान सासनाच्या देवा, सर्व काळीन सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासनीक तारोणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोर दळबारा सांगाती तुजें मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार बोल्यात तुज्या वैभवान. उंच सोरी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येतात ताका सोय. उंच सोर्गीन तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्मेक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखड. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक वाराराचें रोगत. पातकाचे बॉक्सांनी मेळच्यात तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत वारवतेलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो गुट परगटुया. सोम्या जेजू, तुजें मरण आमी समरुंकता. तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगट्टा. तुजे येण्याक आमी ओतरेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमां समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी फेरा आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे योदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पूण जिवंतपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टगुदीन मेल्ल्यान समेस्तां तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती भाग्यवन धर्मदुतान सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. त्यांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पद विदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या काजारी जिवितान भाग घेतल्या भाव भयणां पासत जी कोण कुटुंबांनी आसात सगळ्यांच्या पासत आमी मागुया. म्हणून आमचे बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सबोसकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाखान आमचे सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशेन रेखता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांनी सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. शांती देवाची शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाची शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाची शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाका पयल्या ती आमी सगळीं सुपाकी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतानूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्म्यो नाका. आमेन. प्रार्थना.
कोणवाळ्या बापा तुझ्या दिव्य जेवणाच्या बोळान पातकांतली आमी सुटों आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी उर्बेन तयार जावं आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या चुम्या वरवीं सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आनी आसूं सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगाळ बाब भयणीनो तुमी आहा थंयच रावा. आमचे व्हॉलंटियर्स सांगता ते प्रमाणे तुमी येवचें. तुमी नांव हाताचेर घेवचो जिबेर न्हय. Number D11, page 53. जेजू येता आमच्या काळजान ताका आमी वेंग मारुया आनी आमच्या काजारी भाव भयणांक जायतो आलाशिरो ताचे कडल्यान मागुया. आयज सोनवार सांजे 5:30 वरांचेर आयताराचे मीस आसा. फाल्यां आयतार आमचे इगोर्जेन 3 मिसां आसा. पयले मीस 7:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन, दुसरे मीस 9 वरांचेर इंग्लीश भाशेन आनी सांजे 5:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन. Number T29, page 216.